खरेंच तुजे सो मोग करताय तर सांगल्यार पावना आय लव यू जिजस म्हळ्यार पावना दाखय तो मोग त्याग मारिपा सॅक्रिफायस मारिपा सेवे मारिपात देखून हांगा जेजू सांगता तुवें म्हाका सांगल्यार पावना रे पेद्रू कितें करी जेजून ताका सांगलें सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय सांगल्यार पावना सरय म्हज्या शेळयांक तुज्या तबेन दिल्ल्यांची सेवा कर तुज्या हातीन दिल्ल्यांक तूं सरय सरोवचें म्हळ्यार कितें आमी ल्हान आसतना आमच्या घरा गोरवां आसलीं आमी सरोवाक व्हरतले एका गडयेक सरोवन हाडचें सगळो दीसभर तांकां सरोवचें तांचे पोटां भरता म्हणसर सरोवचें वय मू आतां बरें पोदां आण घालतात थंयच सरय म्हज्या शेळयांक शेळयांक सरव दी बऱ्यांतलो बरो सरव दी पासवो सरव दी नितळ उदक दी पौश्टीक खाण दी म्हज्या शेळयांक आज म्हज्या तबेन दिल्ल्यो शेळयो तुमकां हांव आत्मीक खाण दिना जाल्यार म्हजें लेख हांवें दिवंक आसा देखून बऱ्यांतलें बरें हांगा खाण आत्मीक खाण पोशण तुमकां आसा बऱ्यांतलें बरें आनी 7 दीस आसा तुमी बुकेन आत्मीक रितीन बुकेन मरोंक न्हू 7 दीस हांगा आसा आनी थोड्यांक तुमकां नाका तें जोडूंक 7 दीस जेवण आसल्यार जायचें 7 दीस पार्ट्यो आसल्यार जायचे पूण ह्या एका जाग्यार 7 दीस मागणें आसा आमकां येवंक नाका पोशण दिना त्या खाणाक कित्याक अशें येतात म्हणटा देवाचें उतर आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1, 2 and 3 इसायाच्या बुकांत वचर 50 आनी 5 वळी 1, 2, 3 कितें म्हणटा आयका आयझाया 55 वर्स 1, 2, 3 तुम्ही ताण लागलेल्यानो तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया उदकाशी येया तुमचेकडे दुडू ना आता तरी उदकाची येया. ताण काण घेवन येनाकात या कोल्ड ड्रिंकाची आनी पिवानाची च्या कॉफी म्हणून या काल्यान ज्यूस म्हणून ती ताण घेवन येनाकात आत्मीक ताण घेवन येया आत्मीक ताण काण घेवन येया म्हणजे सशी येया तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया आ. तुमचेकडे दुडू ना तरी येया दुडू ना जाल्यार येया हे एक खान मात्र दुडी दिवची गरज ना भावा बहिणी ह्या जाग्यार आत्मीक खाणाक कोणाक दुडू दिवंक नाका नाका दिनाकात गरज ना दुडू दिनासतनाच येया दुडू नासता विकतें घेया आनी दुडू खाया. नासतनाच पुंक्याक घेया विकतें घेया आनी खाया आनी कितलें जाय तितलें खाया 3 वरां विनोवणी आसात 5 दीस आनी 2 दीस सकाळी 8 तावन 4 वरां म्हणसर हांगा बरें बरें गायनी आसा बरें बरें शिकोवणी आसा बरें बरें आराधनी आसा बरें बरें कितें हांगा साक्ष्यो आसात बऱ्यो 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 हांगासर तुमकां आत्मिकान सकाळी 8 तावन 4 वरां पर्यंत वाळोवनूच आसा येया फारीक करिनासता ताका सरो हें दिल्ल्या खातीर तुमी कांय दिवची गरज ना हें पोशण हें आत्मीक खाण दिवन तुमची भूक थांबयल्या खातीर ताण बागयल्या खातीर तुमी कांय दिवची गरज ना येया पुंक्याक घेया आनी कितें करा आनी दूध विकतीं घेया पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक खर्चितात पळय आनी की भाव भयणीनो आज सबार जाणांक कळीत आसा तें आमी म्हणटा कळ्ळें स्ट्रीट फूड म्हणून जंक फूड म्हणून आनी कळ्ळें ऑनलायन फूड म्हणून पोशण दिना तें खाण तुमकां आनी त्या खाणाचेर तुमी कितलोय दुडू आतां अशी सोय जाल्या की परगांवांत आसले अमेरिकांत आसले तांचे आवय बापाय खातीर हांगा ऑर्डर करतात आसात परगांवांत आवय बापाय हांगा गेले उपाशी आसात की ह्या पडो तुमच्या भुरग्यांक सांगा आमकां नाका तें बिकेचें खाण थंय तुमी ऑर्डर करून तुमकां खाण धाडटात तांचो मोग तुमी ते दाखयता आमी चिंतात की तुमी तांचो मोग आसा जाल्यार तुमच्या सांगात रावाज येता न्ही सांगाता न्ही रावून तुमच्या सांगाता कुजनात काम करून सांगाता रांदून जेवीचे पोषण दिना त्या खाणा खातीर आमी करचिता वेळ करचिता पयशे करचिता मात न्ही आमचे पुरे जबाबदाऱ्यो देगेक दवरून आमी देवाक दिवचो स्थान मान मोग आमी वगडयता आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयतात त्या कितलो वगडायला तुमी एक खाजारा पडला लाखां लाखांनी वगडायतात आज तुमकां कळ्याचे लाखां लाखांनी
त्या खाणा खातीर कितलो लाख खर्चितात. तांचे कितें पोटां कितें भुकेन आसात म्हणून गी. एक एकल्याचे आयकताना 15 लाख करशिल्ले, 20 लाख करशिल्ले, आनी थोड्या व्हडल्या व्हडल्या ग्रस्तांचे करोडांनी करशिल्ले, 500 करोड करशिल्ले. एक दीस भीक मागची गत येतली. जर तर देवाक मानवच्या रितीन तो दुडू आमी करसूंक ना, कश्टांनी आमी जोडुल्ले ते पयशे हे बऱ्याक आमी वापरूंक नात.